पाचव्या तणावयल्या दोवा बरी सोपताय दोळ्यांनी मुजा नारी नाव तुझे वाळू मुजा काळजात नशीब मुझे फुलू तुझ्या हातात The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. Sergince Bapa, mun zauna sai moga chakte, moga ntwe mun chagrosloy ani ho mog kutmar par jari zai mun ada ani ewe kutwe lagi hatle az melita ani roisana
लग्न बांदात एक जातात तुझ्या पवित्र नावान ती सांगता जियोंक मुखार सरतात तुझे मंडळी बराबर एकवटान जियोंक मुखार सरचे ह्या बागी जोडयेक तुझी विशेष कृपा लाभय आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझो आशीर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरेन पोताक पावून दी तुझ्या नावान ह्या तुझ्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोष भरीत आनी फळदायक जावन दी तांकां सर वायटांत आनी अनवरांत ते राखून व्हर तांणी आशेरले आनी भुरग्यां बाळांनी सुफळ जाल्ले संतोष भरीत कुटान बांदूंक तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे संगात आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावन दी आमेन. आता घरच्या वडिलांनी नवऱ्याक बेसाव दिवचें. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. जिणेच्या पयरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागी तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागी तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा ये लागी तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका Ah
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, आनी प्रत्येक सावन आयच्या दिसा लग्न संस्कारांत एकवटच्या रॉयसन आनी मेलयटा. एक नवें कुटुंब पवित्र सभेंत आराम करच्याक तुमी हांगासर ह्या वेदी मुखार आसात. हर एक कुटुंब जावन आसा त्रयेक देवाच्या कुटुंबाचें प्रतिरूप ह्या संवसारांत. भाग्यवान कुटुंब जावन आसा संवसारी कुटुंबाक आदर्श. आज ह्या पवित्र बलिदानाच्या वेळार तुमी एकामेकाक तुमच्या जिणयेचें समर्पण करतल्यात आनी अखेर पर्यंत एकामेकाच्या मोगांत आनी विस्वासीपणांत रावतल्या म्हूण भासतल्यात. तुमचें समर्पण देवाक तें मानवों दी म्हणून आमी समेस्त तुमचे पासून ह्या बलिदाना वेळार मागतले. आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक एक घडीभर आमचें उणेपण, आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळजान सुमयेच्या जेवणांत वांटेली जावं आमकांच आमी तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच हांव वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों.
तुया देवा सर वस्तूंच्या रचणारा मनशा कूड रचतना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसो म्हूण तुजी कुशी तुवें दाखयली. वो आमचो भाव रॉयसन आनी आमची बहीण मेलिटा आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटोंक हांगा आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्ष दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. साम पावलो कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. देवान विंसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून काणवाळ्याचे दयाळाचे दिनपणाचे मोवाळ्याचे आनी सस्निकायाचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका सोसून व्हरा, एकामेका दुडसूंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. तुमी दिता तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां तें बोगसाणें बरी जावं. पूण ह्या सर सेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हें सेगूण संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एका कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजान उदारण बरोवन आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बोधबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायनां कर. तुमच्या काळजांतान देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करण्यान जावं जें तुमी करता तें सकळ सोम्या जेजूचे नांवीं करा. ताचे मरेपात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें.
सर्वेस्पर व्हड विश्वासी विश्वास कोणाक सोलोया सर्वेस्पर सड माई पासांची येव्या सर्वेस्पर कोरो सोसने काय सांभाळ्या आदेश ताचे मोलादी जिनेन सदांच पाळ्या मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे काम मनीस घेता मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता मोग सर्वेस्परा तुझे काम मनीस घेता Alleluia, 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 Alleluia. Diso ay sumyan kilo, sutos mulas, teras pamyang, ukaran sertaca ergan divya, navakaca ditanggapnya. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता तवळ थोडे फाळी जेव जेजू सरशी येवन ताका फार खंयच्याय राद्यान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी जेजून तांकां जाप दिली आरंबरस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो तीं दोगांय एक जीव जातलीं देखून ह्या फुडें तीं दोगांय बागार एकच त्या पासून देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं देवाचे उतर हे सुवार्तेच्या उतरा वरवीं बक्षों पातकांची क्रिस्तदय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो रिवर्स ऑफ जॉय म्हणल्या एका इंग्लीश आल्बमांत लारे रीव म्हणलो एकलो संगीतकार ही उतरां अशें लिखता आय एक्सेप्ट यू फ्रॉम द हँड्स ऑफ माय गॉड यू आर गॉड्स गिफ्ट टू मी अ ब्युटिफूल गिफ्ट दिस गिफ्ट ऑफ लव गॉड हॅज गिवन मी हांव तुका देवाच्या हातांत हांव स्विकार करता तूं देवाचें देणें सोबीत देवाचें देणें देवान मोगान दिल्लें तें ह्या मोगाचें देणें देवान दिल्लें तें म्हजें रॉयसन मेलिटा आयच्या दिसा हीं उतरां तुमच्या जिविताच्या लग्ना संदर्भार भोव अपुर्बायचीं आनी लग्ना जिविताचो महत्व थोड्या वांट्यांनी तरी हीं उतरां व्यक्त करतात वय आय एक्सेप्ट यू फ्रॉम द हँड्स ऑफ माय गॉड तुमी एकामेकाक म्हणूंक जाय
हांव तुका देवाच्या हातांत तावन स्विकार करता. कित्याक लग्नाचें योजन मनशाची घडावळ न्हय, भागार देवाचें योजन म्हणलें पवित्र पुस्तक स्पश्ट सांगता. आनी आतां मी आयकल्लें देवाचें उतर, जें देवान जोडिलां, जें देवान जोडिलां. देखून देव जावन आसा आमच्या जिवितांत परफेक्ट मॅच मेकर म्हणलें आमी समजूंक जाय. दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाचें गटाचें आमचें मेलिटा आनी हांगाच आमचो रॉयसन ह्या गांवचो कशें तुमी भेटल्यात. देवाचें योजन नासतना कोणी सांगाता येवंक साध्य आसना. आनी हें देवाचें दैवीक योजन म्हणलें तुमी समजूंक जाय. देवाचें दैवीक योजन म्हणलें समजूंक जाय. आनी तेंच सांग पावलू आयच्या पयल्या वाचपां सांगता, देवान विंचून काडलेलीं तुमी, देवान विंचून काडलेलीं तुमी, देखून देवाक तुमी मोगाचीं, देवाक तुमी मोगाचीं, देखून देवान तुमकां विंचून काडल्यात अशेंय आमी समजूं येत. देखून देवान तुमकां विंचून काडल्यात म्हणलें तुमी समजूंक जाय. दॅट्स वाय इट्स नॉट युअर सिलेक्शन बट गॉड्स चॉयस म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी देव विंचून काडटा आसतना पाड विंचून काडटा? बिलकुल ना. देव विंचून काडटा आसतना देव आमकां दितना बऱ्यांतलें बरें देव दिता. देखून रॉयसन तुवें समजूंक जाय, सगळ्यां प्रास बऱ्यांतलें बरें मेलिटाक तुका दिलां म्हणलें तुवें समजूंक जाय. बिकॉज इट इज गॉड्स गिफ्ट, देवाचें. दुसऱ्या सुवातेर हें गिफ्ट देवान दोन संगती खातीर दिलां. एक ताचे खातीर आनी एक एकामेका खातीर म्हणलें तुमी समजूंक जाय. ताचे खातीर पापसाहेब सांगता, तुमी जावन आसात देवान विंचलेली मिशनरी. भावार्थी कुटुंब रस्त्याक देवान तुमकां विंचलां. देखून तुमी आज आरंभ करतात कुटुंब तें देवाचें योजन म्हणलें आमी समजूंक जाय. आनी पवित्र पुस्तकांत आमी समजता हर एक कुटुंब सर्गी बापात आपलें नांव जोडून घेता. देखून तुमकां देवान ताचे खातीर विंचल्यान, ताची सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर, ताचें मिसांव जारी करच्या खातीर. हें मिसांव ताच्या मोगाचें मिसांव जावंक पुरो, हें मिसांव ताच्या सेवेचें मिसांव जावंक पुरो, हें मिसांव ताणें संवसारांत वृद्धी करूंक आसचें त्या तुमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यां बाळां मरीफात जावंक पुरो. देखून देवान ताचे खातीर विंचलां. दुसऱ्या सुवातेर देवान तुमकां एकामेका खातीर विंचलां. आमी कोणी संपूर्ण न्हय. मॅरेज इज नॉट अ परफेक्ट कळ्ळें तें एक एंटिटी म्हणून सांगूंक जायना. देवान आमकां हर एकल्याक आमकां एक कंप्लीट जावन रचूंक ना. अशें म्हूण सांगता आसतना म्हाका उडास आयलो एका ल्हानशा गणिताचो. एक व्हंकल आनी न्हवरो काजर जाल्लीं. काजर जाल्या उपरांत व्हंकलेन खंय एक बूक वाचलो, सायकॉलॉजी बूक. आनी ह्या बुकांत एकामेकाचे अवगुण सोदून काडून सारकें केल्यार कुटुंब घट जाता म्हणून. देखून व्हंकल आयलें आनी न्हवऱ्या लागीं म्हणालें, आळे हांवें एका बुकार अशें वाचलें, आमचे थंय आसलेले एकामेकाक आमी पळयल्ले ते अवगुण, ह्या उणेपण, ह्या आमकां दिसता ती अस्कतकाय, ह्या आमकां एकामेका थंय आसची ती बेजाराय आमी एका पेपरार बरोवया आनी एकामेकाक सांगया आनी त्यो समजून बरें करूंक प्रयत्न करया आनी अशें आमचें कुटुंब मजबूत करया म्हूण म्हणालो. न्हवरो म्हणालो ओके जायत. दोगां जाणां तांच्या कुडाक गेलीं, दुसऱ्या कुडाक गेलीं, बरयलें. व्हंकल भायर येतना 3 पेजांनी आयलें. तुमकां गोत आसलें चेडवां भुरगीं सूक्ष्म हर एक संगती ती पळयतात आनी हर एक संगती ऑब्जर्व करतात. हाडून आयलें, मेजार बसलीं. ब्रेकफास्टाच्या पयलीं आमी सुरू करया म्हळें. ओके. न्हवरो म्हणालो तूं सुरू कर. आनी व्हंकलेन वाचूंक सुरू केलें. 3 पेज हाडलें. 1 पेज वाचता आसतनाच न्हवऱ्याच्या दोळ्यांत दुखां आयलीं. कित्याक ल्हानश्यो संगती ताणें पारकूंक नातल्यो थोड्यो संगती व्हंकलेन पारकिल्ल्यो आनी ताका सांगूंक लागलें. न्हवऱ्याच्या दोळ्यांत दुखां येता आसतना व्हंकलेन विचारलें वॉट हॅपन, कालें जालें, कितें जालें, समस्ये? ना कांय ना, तूं वाच म्हणें. चेडवान 3 पेज वाचलें आनी पेपर सकला दवरलें आनी म्हणालें आय हॅव डन, म्हजें जालें. न्हवऱ्याक सांगलें आतां तूं वाच. न्हवऱ्यान ताच्या बल्सांतलें पेपर काडलें आनी व्हंकलेक दाखोवन म्हळें आय हॅव नथींग टू रीड. म्हाका तुजे विशयांत कळ्ळें, बरोवचें म्हणून सकळ्ळें ना. म्हजे खातीर तुवें कांय बदलावण करची गरज ना. जें कितें तूं आसाय त्या रितीन हांवें एक्सेप्ट केलां आनी तुवें तशेंच आसल्यार म्हज्या कुटुंबाक चड सोबाय, आमच्या काजराक चड सोबाय. व्हंकलेक तक्षणच कळ्ळें
म्हजे विशयान ती न्हवऱ्यान जर तर बरयल्लें जाल्यार म्हजे विशयान 3 पेज न्ही 4 पेज बरोवप येतें आसलें म्हणलें व्हंकलेक कळ्ळें आनी भायर वचून तें रडलें. मोगाच्या रॉयसन आनी मेलिटा लग्ना जिवीत एकामेकाच्यो सुखी दाखोवन दिवन संपूर्ण करच्यांत ना. बकार कित्याक लग्ना जिवीत बाय इट सेल्फ आमी पळयता संवसारान देवान एक परफेक्ट कुटा म्हणून रसूं ना म्हणून पाप साहेब सांगता. दॅट्स वाय यू आर इनकम्प्लीट. तुम्ही कंप्लीट नाही बट यू आर कॉम्प्लिमेंटरी. कॉम्प्लिमेंटरी एकामेकाक सुदारसून वरचें कॉम्प्लिमेंटरी. देखून यू आर नॉट द प्रोप्रायटर्स ऑफ द मॅरीड लायफ. यू आर पार्टनर्स ऑफ द मॅरीड लायफ. तुम्ही धणी न्ही. हरये आतां रॉयसनान लग्नाक जिविताचो आपूण धनी म्हणून सांगूंक जायना. तुवें मेलिटान तूं धनी म्हणून सांगूंक जायना. तुमी एकामेकाक पार्टनर्स सांगातपणाक. देखून देवान तुमचे खातीर एकामेका खातीर तुमी दिलां म्हणलें आमी समजूंक जाय. तिसऱ्या सुवातेर यू आर गिफ्ट म्हणून हांवें सांगलें. गिफ्ट म्हणून सांगता आसतना आमी संतोशान घेता. संतोशान आमी उपयोग करता. संतोशान ताची जागृतकाय घेता. रॉयसन मेलिटा तुम्ही एकामेकाक संतोशान घेतलां. एकामेकाक देणी देखून तुम्ही संतोशान एकामेकाक घेवंक जाय. नॉट टुडे एवरी डे संतोशान एकामेकाक घेवंक जाय. तुम्ही संतोशान एकामेकाक वापरूंक जाय. एकामेकाक वापरूंक जाय. एकामेकाक दिवंक जाय. तुम्ही संतोशान एकामेकाची जागृतकाय करूंक जाय आनी जतन करूंक जाय. देखून सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन विश्वासी रावतलो. मोग करतलो. मानान लेखतलो. हें जावन आसा मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो संतोशाचें सोम्याचें एक देणें. एकामेकाक वापरूंकचें. एकामेकाक जागृतकाय जोगासनान सांबाळचें. दीस गिफ्ट ऑफ लव तुमी जावन आसात देवाच्या मोगाची प्रतिरुपां. देवाच्या मोगाची प्रतिरुपां म्हणटा पाप साहेब आमोडीस लेतिशा म्हणल्या अपोस्तलीक पत्रांत. बय मोगाचो संतोष जोडूंक पाप साहेब ह्या अपोस्तलीक पत्रांत आपोवन दिता. देखून तुमी द जॉय ऑफ लव एकामेकाक दिवंक जाय. सेवा एकामेकाक दिवंक जाय. जियोंक एकामेकाक दिवंक जाय. एकामेकाक जियोंक जाय. आनी कसलो मोग. वॉट गिफ्ट ऑफ लव. मोग सोंसणीक. कुटुंबा जिवितांत सोंसणीकाय जायती उणी जाल्या दीस वेता. हांव ह्या जाग जावन 18 वर्सां जालीं आनी ह्या लग्नाचे समस्या येवन उसारता आसतना न्हीद जावन आमकां बेजार भोगता. ल्हानश्यो संगती कुटुंबा जिवितांत धाडी हाडटात. ह्या बेसां करतात म्हूण सांगता आसतना थंयसर आमकां सोंसणीक आयिल्लीशी उणी म्हणलें आमकां भोगता. देखून पाप साहेब सांगता सांत पावलान आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांगलें. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कोलोसेकारांक दुरसोंक कारण आसलेलें एकामेकाक बक्षिया. मोगाची सोंसणीकाय बोगणाचेर अवलंबून ना. बकार एकामेकाक दूख दिवचें आडयता म्हणटा पाप साहेब. देखून कुटुंबा जिवितांत ल्हानशा संगतीक एकामेकाक तोपचें. एकामेकाक हिणसूचें हें मोगाची सोंसणीकाय दाखोवन दिना. बकार एकामेकाक आसलेलें असमाधान भायर घालता म्हणलें आमी समजूंक जाय. देखून मोगाची सोंसणीकाय एकामेकाक वापरूंक जाय. मोग मोसर करिना. खरो मोग पेल्याच्या सोलवणेच्या बगणाक अवकाश करून दिना. बकार पेल्या तें आसलेलें बरेंपण वळखून घेता आनी तें वृद्धी करूंक आदार दिता. मोग भाडाय उलयना. मोग भाडाय उलयना म्हणटा सांत पावल कोरींतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. आनी पाप साहेब हें उतर सडीत धांबून सांगता. कुटुंबा जिवितांत म्हजें हांवें केल्लें हें म्हणून व्हंकलो न्हवऱ्या घरा येता आसतना सांगता आसतना ह्या व्हंकलेन हें म्हज्या मायन दिल्लें हें म्हज्या डाडान दिल्लें म्हणलें आपणाच्या भांगराची बी कांय उसारची तें सारकें पडना. कुटुंबा जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आमचें म्हणलें एक शब्द आमी सडीत रुथा करूंक पळोवंक जाय. ना तर मोगाच्या बाबांनान भयणीनो हें कालतेपण नातल्यार मोगाच्या बाबांनान भयणीनो कुटुंबा जिवीत बेसां जाता. निमाणें मोग बक्षिता. विश्वासपणाचें मोगाचें आनी एक रूप जावन आसा बक्षाणें. आनी पाप साहेब ह्या विशयान आमकां परत सांगता. आनी फॅमिलारीस कन्सोर्शियो म्हणल्या एका पत्रांत पाप साहेब पापा जुआंव पावल दुसरो आमकां बक्षाण्या विशयांत चडीत धांबून सांगता. कुटुंबा जिवितांत ल्हानशा संगतीक आमी बक्षूंक शिकोवंक जाय आनी असल्या बक्षाण्याचें उदारपण गरज आसा.
तर अखेर करच्या फुडें मुगाच्या रॉयसन आनी मेलिशा देवाचें उतर तुमी आयकलें आनी आज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता आनी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका चड मोगाचो म्हाका मांडवला हो शब्द ताका आयकोंक मेळ्ळो आनी हें शब्द तुमी एकामेकाक म्हणूंक जाय हें म्हजें मोगाचें पतीन म्हाका चड मांडवल्या ताचें आयकोंक जाय तशेंच मेलिटान हो म्हजो मोगाचो न्हवरो म्हाका मांडवला ताचें आयकोंक जाय आनी अशें करता आसतना देवान जशें आपणाचें मिसांव जेजूक ह्या संवसारांत जारी करूंक एक ताणें मिसांव दिलें तेंच मिसांव मोगाचें मिसांव तें बोगसणाचें मिसांव तें मिसांव कुटुंबा जिविता मडीफांत संवसारांत सुवार्ता परगट करचें मिसांव तुमकां दिता आसतना थोड्याच वेळान तुमी एकामेकाचो उजवो हात धरतात उजवो हात जावन आसा संकेत सांगातपणाचो समर्पणाचो मोगाचो उजवो हात धरचें एकामेकाक पडटा आसतना आमी सगळ्या उजव्या हातान वयर उखलता तुमच्या काजरी जिवितांत एकामेकाक सुखी करतना पडटा आसतना उखलूंक तुमी प्रयत्न करूंक जाय अचकत जावन पडटा आसतना पिडे चिडेन पडटा आसतना एकामेकाक आदार दिवच्याक उजवो हात वापरा उजवो हात जावन आसा संकेत कुमोग करचो एकल्याकच वावरूंक सोडचें सारकें न्ही कुटुंबांत सांगाता वावरूंक प्रयत्न करा उजवो हात कुमकेक वापरा उजवो हात संकेत याजकान बोगसाणें दिवचो कुटुंबा जिवितांत ते दोळ सांगलें बोगसाणें जावन दी तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तिसऱ्या सुवातेर उजवो हात जावन आसा एकामेकाक शाबासकी पाडोवचो बरें करचो देखून पवित्र पुस्तकांत सांबाळून कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांत हेच्या पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें बरें करचें आनी बऱ्याक कलें तें शाबासकी दिवचें आनी चवथें जावन आसा उजवो हात बेसांव दिवचो आनी बेसांव मागचोच म्हूण सांगीत जशें वडिलां बेसांव दितात उजव्या हातान तुमी एकामेकाक बेसांव दिया म्हूण सांगना दिल्यार तातूंत व्हडलें ना बेसांव जावंक जाय तर तसो तुमी एवकरिस्तांत येवचो तुमकां लग्नांत एकवटावचो ताच्या क्रिस्ती बलिदानांत सदांच एकवटून ताचे बरी तुमच्या जिविताचें समर्पण करूंक तोच तुमकां आदार आनी कृपा देन आमेन रॉयसन आनी मेलिटा पयस सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या बचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यांत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां रॉयसन आनी मेलिटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण खुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयलो तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात हांव रॉयसन तुका मेलिटा म्हजी पतीन म्हूण हांव घेतां सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव मेलिटा तुका रॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभेवचेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान सोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मोतयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मेलिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रॉयसन, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भावार्थाची प्रार्थना. ओगाळ भावां भयणीनो, आमच्या सुमयान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. ह्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो आदार आमकां गरजेचो. तर सगळ्या पवित्र सभे पासून प्रत्येक सावन आज लग्नांत एकवटून सांगाता जियोंक आनी आपलेंच कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतात. रॉयसन आनी मेलिटा पासून आनी सगळ्या काजारी जोड्यां पासून सर्गी बापा लागीं आतां आमी मागोया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, पळय सभेचे मुखेल्यांनी क्रिस्तांव कुटुंबां मोगाची आनी शांत समाधानाची रावळेरा करूंक विशेष मिनत घेवन ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे रास स्थापीत करच्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता. दयाळा बापा, ह्या लग्नान एकठांय जातल्या रॉयसान आनी मेलिटा हांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. हांचे मदलो लग्ना बांद थीर कर. दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं. तांच्या जिविताच्या वाटेर ती पैन करतना तांकां कुडीक भलायकी, मोतीक समाधान आनी काळजांत उल्हास दी. भुरग्या बाळाचे देणे दिवन तांकां जिवीत नंदन कर म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, सगळ्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी माया मोग, एकवट, विश्वासपण, समाधान आनी बक्षानेचो मनोभाव रास करून आमच्या समाजाचे आनी पवित्र सभेची स्वरूप नवें करूंक कुटुंबाच्या वडिलांक तूं आदार दी म्हूण मागता. आज हांगासर लग्नांत एकवटायल्ल्या खोकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस सन्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सांद्यांक सस्नीक विशय लाभय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, लग्नाचो बेस जोडूंक तयार करच्या सर तरूण जोड्यां पासत आनी आयल्या वार लग्न जाल्ल्यांनी सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत एकामेका सांगात दिवन तांच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळाशें करूंक ती सदांच वावरून दीत म्हूण मागता. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं. पती पतीन एकामेकांतय विस्वास सांबाळूं. अशें सगळीं क्रिस्ती प्रजा क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आनी क्रिस्ताचो मोग सुमेस्तच्या काळजांत रास करूं. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
बारीक पोळा आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा कानी घेवन आयल्या पांयां तळा घे बापा घे म्हणू घेवाय मनशा वावरान केलो प्रितू मेंदिलो बदल मासारकान क्रिस्ताच्या मुझ्या भावां भयणीनो मुझे आनी तुमचें बलिदान सर पुद्वेदरा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. मोगाळ बापा तुवें लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा रॉयसन आनी भयण मेलिटा पासून जेजूच्या मितबे नसलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसान तुज्या कुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो आनी तिसो आनी आमच्या पायद्यासो पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटून असलेल्या बांधांक तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. कितल्या जानवायेची मांडावळ तुजी
कितले वेचीत करपा तुज्या मोगाची सैमान जल्मायलेली भुरगीं बरवशाची सुंदर फुलां आमच्या प्रितुमेची नव्या सलमान पवित्र जावन ती जातात तुज्या वाडत्या कुटुंबाची जेजूच्या पतीनेन माळलेली प्रितुमेर जेजूचो मोग सिमटायतेली घमघमीत सेवती जायो आबोली देखून देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळबारां संगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. संस्कार भरला तुझ्या वैभवात खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाकनता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेन ते तावन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परसा तूं समयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावन आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. वार्तसो गोट परगटुया. Soumya Jesu
आमचे सर्वने पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जायसें कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगवंत आमकां मरयेच्या तिचो पती भगवंत जुजे तुझ्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवा रक्त साक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलयो वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थरान फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेम बापाच्या पिटर पौल आनी आयजक गवळी बापांच्या संगता पय सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसरे तुजे पय सभेक भवार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगूंक ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनार. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तुझी संवसारात जा. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या शिकता तशी आमची पातकां आनी आमकां ताळमेन पडो देव नाका पूण वायटले आमकां. मोगाळ भावां भयणीनो, क्रिस्त सवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या ह्या आपल्या साकरणीचेर आपल्या कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदान एकवटायल्यात तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्परा बापा लागीं मौनपणी आतां आमी मागया. देवा,
कांयच नासल्यांतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलां. सगळ्या सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय. आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळीं करूंक जायना तसली. अशीं तीं दोगांय बगार एकच कूड जातात. आनी जे तुवें एक करून दवरलां तें कोणाच्यानच मोडून वचो म्हूण तूं फरमायताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार संवच्याक ह्या भोव उत्तीम गुटाच्या पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन पोतांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकांच्या केस्तेंत वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुज्या साकरणेचेर मेलेटाचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी सांतीचें जावन तिचें काळीस आनी पवित्र पुस्तक वाखनता त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलोवं. तिचो पती रॉयसन तिचेर विस्वास दवरूं. तिका तो आपले सामा सारके सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तोय तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता हीं तुजीं भुरगीं बाबार्थांत तीर रावों. तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या सांगतांत विस्वासी रावों. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्याच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावों. आनी अशें शेकी आशिल्ल्या उतर प्रायेक पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या संगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाची सिळी संवसाराचें पाप काडटा ती सिळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी. Sumo
Jesu mogala, Jesu dayala, सर्गीच्या देवकुमारा, सर्गी गाना, दैविक देण्या, पोचतायांका सदा काळा. प्रार्थया सर्गीच्या बापा, जानवायन आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. रॉयसन आणि मेलिटा आमच्या भावां भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासो तुका दिन वचून हे मागणे तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बसाचें बळ आनी सांका तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय. तांकां एका मनाची आनी एका काळजाचें करून सांबाळ. तुझ्या पुता जेसूचे नांवीं. रॉयसन आणि मेलिटाच्या तर्फेन आणि कुटुंबाच्या तर्फेन दिनवासनेची 2 उतरां उलोवंक हांव आशेतां. रॉयसन आणि मेलिटाच्या लग्ना मिसाक तुमी सगळे हांगासर आयल्यात. रॉयसन मागिल्लें देव दिता म्हणून दृढ भरवशान पातयेवन समोर येस्तो. तुज्या लग्नाच्या मिसाक सभार याजाक ये जय आणि थानी माग जय. मुखल्यान थानी आसा जय, फाटल्यान सगळे लोकांक इगर्ज भरण जाय जय म्हण तुवें आशिल्लोय. आनी तुवें सगळे याजाक तुज्या कुटुंबाचे मोगाचे लागशिल्ले पयशिल्ले वळखीचे सगळे ये जे म्हणून तूं आशिल्लोय. आज तुजे मागणे देवान आयकला. हिस्स जावन आसा साक्ष. मुखार पळय इगर्ज आल्तार भरल्या आनी बरोन उमतात. याजाक सभार आसात बिस्पतावन धरलेले सगळे याजाक मोगाचे तुजे वळखीचे. फाटल्यान गुवण पळयल्यार तुवें मागिल्लें तुका साक्ष दिवंक तुज्या खाजाराक मस्त जाणांनी आसय जंय म्हण आशिल्लोय. फाटल्यान पळय सगळे तुज्या मोगाचे येवन रावल्यान. कुशीक पळय म्हाका एक बरी सांगातीन जाय जंय म्हणून तूं आशिल्लोय आनी सगळे तुका फावो जाला. तुजें काळीज भरला. देवाक तूं अर्गां दिता आसतना हांव तुज्या तर्फेन हांव 2 उतरां दिनवासनेची उलोवंक आशेतां. रॉयसन आणि मेलिटाच्या लग्ना मिसाक हजर जावन मिसाचो प्रधान याजक जावन आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या आदेक मनादेक दोतोर उडपीचो बिस्प जेराल्ड आयजाक लोबो तुमकां हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. हो आमच्याच कुटुंबाचो आमचोच बाप्पो. आज रॉयसान भोव आशिल्लो. ताणें हे जंय मीस भेटय जंय म्हणून आनी आज ते हांगासर आसात. तांकां हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आमच्या कुटुंबाचेर मोग दवरन ते आज हांगासर आसात. भोवा पुरबायेन तांणी हे मीस भेटयला. थँक्यू फादर. आमच्या आपोवण्याक पाळो देवन सहभटेवणी केल्ल्या सर्व याजकांचो हांव ह्या वक्ता उपकार बावडता. प्रत्येक रितीन बाप दीपक कापुचीन, बाप मनोहर कापुचीन, बाप लॅन्सी कापुचीन, रोहन हंस, आयवन डिसोजा, बाप मर्वेन एसविडी 2 दिसांनी वळख जाल्ली हांगासर आयल्याच. बाप स्टॅनी, जॉस्ली, पवन सल्डाना कार्मेलीत, फादर टोनी कार्मेलीत, फादर लॅन्सी चिकमंगळूरतून पयणकर हांगासर आयल्यात. एडविन मोनेस, जॉर्ज मोनेस, फादर आल्बान सगळ्यांक वळखूंचे मोगाचे रॉयसान भोव आशेवन आसलो. तांणी ये जय म्हणून आज तेय हांगासर पावल्यात. फादर नवीन, फादर लिओ लोबो आनी कोणाची नांवां उरली म्हणून हे सर्व हांगासर येवन पावल्यात. हांव तांकां काळजान लावन अर्गां दितां. आयचे मिसाचे रेस्पेर केल्लो जावन आसा आमचो माम फादर आयवन मारता. दिल्लींत विगार जावन तो वावर करता. आज थंय सावन पयणकर येवन आज आमच्या रॉयसन आनी मेलिटाचे रेस्पेर तांणी केला. तांकां आशिर्वादीत केला. तांच्या लग्ना जिविताक ताणें चालन दिला. तांकांय हांव ह्या वक्ता थँक्यू म्हणटा. आभारी जावन आसा. थँक्यू फादर. आयच्या मिसाक घणघणीत रितीन शर्माव दिवन लग्नाचें महत्व उखलून धरन लग्ना जिवीत कशें आसा जाय म्हणून सुडाळेन मोगान विस्तारण आमकां सगळ्यांक समज सारकें सांगुल्लो बाप जावन आसा फ्रांसीस क्रास्ता लॉरेटोचो विगार आमच्या मेलिटाचो लागशिल्लो सोयरो कुटुंबाचो. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. वय
विशेष रितीनं हांव आज उपकार बावडता विगार आमचो मोगाळ जावन आसा रॉयसान ताच्या संगत मेळिल्ले दादा हांव हांगा इगर्जेक आयिल्ले दादा आमकां मोठो सहकार दिता. ह्या दिसांनी हांव मस्त टेन्शनार आसुल्लो कशें जाता गे कालें जाता गे रोसाचें कार्य घरा दवरलें पावस आयिल्लो आनी हांव मस्त टेन्शनार आसुल्लो विगारा कडेन विचारलें आमकां हॉल जाय आनी तुमचो सहकार जाय म्हणून रोहन कांय टेन्शन करनाका हांव आसा म्हणून मोठो सहकार तांणी दिला. मोगाळ ते जावन आसात हांव आयिल्ले ते दाडा म्हाका मोगान ते पळयतात आनी आयचे हे कार्य बऱ्या सुसूत्रायेन चलोवन व्हरूंक तांणी मोठो सहकार दिला. आमच्या कुटुंबा तर्फेन फिरगजे तर्फेन तुमच्या तर्फेन हांव तांकां आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. तशेंच तांकां सहकार दिवन आसात ह्याच फिरगजेन आमचे मोगाचे जावन आसात सहाय्यक विगार बाप अरविंद फायस मोडेंतारचे ते हांगासर आसात. थोड्याशे दिसांची वळख जाल्ली मोगान सगळें ताणें अरेंजमेंट केला ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. आयची ही वेदी सबयल्ल्या तशेंच आमकां आमच्या कुटुंबाक मोगाची जावन आसचे आमची येसारे मेळाची आमची मोगाची सिस्टरां जावन आसात 4 खांबेती जावन आसा म्हणल्यार बरी आसात 4 जाणां सिस्टरां आयडा क्लारेन विनिता अर्पणा ही आमच्या मोगाची मिसाची मांडावळ केल्या वेदी भुरेन सबयल्या आनी हर एका वेळा आमच्या लागीं मोगान उलयतात मोगान आमकां सुदारसितात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार हांव बावडटा आमच्या क्वायरिस्तांचो आमची मोगाची ती हांव केदाळ आयल्या दाळा ती थंय आसतात आनी सुमधुर ताळ्यांनी आज आयचे मिसा ते भक्तीपण सोडोवन आमकां मागोवंक कुमक केल्या तांच्या मोगाक आमी आभारी जावन आसा. तुमच्या मधुर गायनाक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या सर्वांचोय हांव ह्या वेळा उपकारा बावडटा. तुमी हांगासर येवन आमच्या ह्या होकले न्हवऱ्याक फाटीमो दिला साक्ष दिल्या ह्या काजारांत तुमी भाग घेतला तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू. रॉयसन आनी मेलिटा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार लग्नाचो पवित्र संस्कार तुमी स्विकार केला. एक नवें पैन तुमी आस आराम करतात. तुमचें मुखलें कुटुंबा जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जायसय तर पत्राबान शर्मा वेळार पापसेबाक सबार पोटी उल्लेख केले. ताणें दिल्लें तें दस्तावेज आमोरीस लेतिसिया आनी 5 सुत्रां तो दिता तें उडास दवरल्यार पुरो आनी पाळीजे उडास न्हय पाळीजे तुमी पयलें तुमच्या कुटुंबा जिवितांत सोमियाचें हाजरपण वळखून घेया. सोमी तुमचे सगात आसा ताचें हाजरपण वळखून घेया. दुसरें तुमी सुरू करचें तें कुटुंब क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंब जावन दी. जेजू जावन आसा तुमच्या कुटुंबाचो येजमान तुमकां सांगात हाडलां ताणें आनी देखून क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंब तुमचें कुटुंब जावन दी मागण्याचें तेंपल. चवथें तुमचें कुटुंब जावन दी मोगाचें बिडार आनी निमाणें तुमचें कुटुंबा जिवीत जावन दी बावार्थ्याच्यो साक्षी सर्व तुमच्या बोवाऱ्याच्या लोकांक. ही 5 सुत्रां पापसेबान दिल्लीं कुटुंबा जिवीत संतोशाचें तशेंच मोगाचें जायसय तर सोमियाचें हाजरपण वळखून घेवचें क्रिस्ती केंद्रीत कुटुंब करचें कुटुंब मागण्याचें तेंपल मोगाचें बिडार बावार्थ्याच्यो करो साक्षी. आमी सगळीं उबी रावया निमाणे आशिर्वाद घेवच्याक हात जोवन तकली बागावन रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो करो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळोन तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगान संवसाराक तुमी साक्ष दिवं दुर्बळ्यांक
आनी कंतेदुखींक सांपडलेल्यांक तुमी पावोवंक आनी तुमच्या दयाळ करण्यांचे सर्गार तुमकां इनाम मेळो आनी सरपदभेदार्थ बाप देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आनी सदांकाल तुमचे सवे आसो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक मोवाळ परमळ उतर आनी तुज्या पिशार घालची कला आंचळ परसळ वदनार तुज्या लजीवन बावली फुलां सूर्यो तो दर्यांत लिपोवन गेला तारांचो दरबार वैरण तळा हांव तुजो तूं म्हजे आसया वेळा विसर